क्रिस्तांती म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, तुमकां सुमेस्तांक साद्या काळाच्या 6व्या आयताराच्या नियाळाक स्वागत. आज आमकां अपुर्बायचो वांजेल आसा आमच्या नियाळाक लुकाचो वांजेल 6वो अध्याय 17वी वळ आनी 20 वळी तावन 26 वळी म्हणसर. आनी ह्या वांजेलांत आमकां पयल्यान पयलें आयकोंक मेळटा जेजू दोंगरार तावन देंवोन आयलो आनी एक तपकट जाग्यार तो उबे रावलो आनी थंयसर ताणें आपल्या शिसांक बरी खबर परगटूंक आराम केली. दोंगरार तावन जेजू देंवलो. जेजू दोंगराक कित्याक गेल्लो पळया, ह्या वांजेलांत आमी वाचता 12व्या वळेंत 6व्या अध्यायाच्या 12व्या वळेंत त्या दिसांनी ते मागणें करूंक म्हूण एक दीस जेजू दोंगराक सोडून गेलो आनी थंय सगळी रात ताणें देवा लागीं मागलें. दीस उजवडटस आपल्या शिसां ताणे सरशीन तो आयलो आनी तांचे मदल्या 12 जाणांक ताणें वेंचून काडलें आनी तांकां धर्मदूत म्हणून नांव दिलें आनी ताच्या उपरांत 12 जाणांची नांवां दिल्यांत. आनी उपरांत जेजू तांचे सांगाता दोंगर देंवोन येवन एक मैदान सुवातेर रावलो. पळया, ह्या वांजेलाचो अर्थ आमी सारक्या रितीन समजल्या तर पयल्यान पयलें आमच्या मोतीन येता कितें, जेजू मागणें करनासलो. दोंगरा वयर गेलो तो मागणें करनासलो. आमच्या जिवितांत हर एक घडी आराम जावंक जाय मागण्या मुखांत. आतां जेजून 12 जाणांक वेंचून काडच्या पयलें जेजून खर्च केल्लो तो वेळ मागण्यांत. कित्याक मागणें आमच्या जिवितांत इतलें गरजेचें गी. थोडे फावटी आमी चिंता मागणें कित्याक करचें गी म्हूण, आनी थोडे फावटी आमी चिंता कितें मागणें सांगचें मागणें म्हणचें तें आमी मागणें म्हूण चिंता. मागणें म्हूण सांगल्यार कितें मोगळ भाव भयणीनो, आमचो संबंद देवा थंय आमी बांदून हाडचो. आमी देवा लागीं उलोवचें, देवा लागीं संवाद करचो, देवा थंय एकवटीत जावन जिवंक प्रयत्न करचें. आनी तितलें मात्र न्हय, देव आमकां कितें सांगता तें समजून घेवन तें आमच्या जिवितांत कार्यगत करूंक प्रयत्न करता आसतना तें सगळें मागणेंच जाता आमच्या जिवितांत. तशेंच घडलें आमच्या जेजूच्या जिवितांत. सगळी रात ताणें मागण्यांत खर्च केली आनी उपरांत सकाळीं ताणें ताच्या शिसांक आपोवन हाडलें आनी तांचे पैकी 12 जाणांक वेंचून तांकां ताणें नांवान वेंचून तांकां ताणें धर्मदूत म्हणून नेमक केलें. आतां हें एक मिसांव अती गरजेचें जिवितांत जेजूच्या. कित्याक ताचें मिसांव मुखारसून व्हरूंक ते 12 जाण आपोस्तल ताका आदार दितले म्हणली खात्री ताचे थंय आशिल्ल्यान मागणें केल्या उपरांत ताणें तांकां वेंचलें. आतां हांकां कित्याक वेंचलें थोडे फावटी आमकां एक सवाल मोतींत येवंक पुरो. जेजून फारिसेवांक वेंचयत आशिल्लें, सादुसेवांक वेंचयत आशिल्लें आनी शास्त्रींक वेंचयत आशिल्लें, जेरुजलेमांत आशिल्ल्या याजकांक वेंचयत आशिल्लें आनी थंयसर आशिल्ले ते व्हडले मनियारी तांकां वेंचयत आशिल्लें. पूण जेजून मोंगरांक कित्याक वेंचलें? कित्याक ताची ती बरी खबर धाकटुल्यांक, ल्हानांक, साद्या लोकांक आयकोन ती कार्यगत करतल्यांक जेजू ताची बरी खबर दिता. पळया, सादुसेव, फारिसेव, शास्त्री, याजक आनी ते लोकांचे मनियारी ते तांच्या मोतींत दुसऱ्यांत चिंतून आसले जेजू विशयान. कित्याक ताची ती बरी खबर स्विकार करूंक तांकां आशा नातली. तांणी कितें चिंतलें, हो कितें अशें चकडे उलयता, हो खंयतावन आयला, हो प्रॉफेट गी, हाका कोणें ही पदवी दिल्या, हाका कशें धरचें, हाका कशें शिरकावचें, हाका कशें ल्हान करचें, हाका कशें जिवेचें मारचें, तेंच चिंतून आशिल्लें. त्या करून तांकां ती देवाची ती बरी खबर नाटवान नातली. आतां जेजू तपकट जाग्यार मैदानाचेर आयलो. कित्याक? दोंगरार तावन देंवोन. आमी वाचता मातेवाच्या वांजेलांत 5व्या अध्यायान 7व्या अध्याया म्हणसर जेजू दोंगरार सोडलो आनी थंयसर ताणें 8 बागी लोकांक शिकयल्यो. पूण हांगासर जेजू दोंगरार तावन देंवोन मैदानार रावोन तो लोकांक शिकोवन दिता. हाचो अर्थ इतलोच, जेजू लोकां मोदें लोकां खातीर
लोकांच्या कुशीन मेटां काडून तांकां बरी खबर परगटोवंक आयिल्लो म्हणून हांगा खात्री जाता. हें समजून घेवंक आमकां इल्लेशे कश्ट जातात. कित्याक जेजू जर तर दोंगरार तावन देंवोन आयलो ताच्या शिश्यां सांगाता आनी साद्या लोकां मदें तो बरसलो म्हणटा आसतना जेजूची बरी खबर ती सगळ्यांक सकटांक थंयसर ताणें जात भेद ह्या धर्माचेर करूंक ना, सगळ्यांक ताणें ही बरी खबर दिली. कित्याक जेजूची बरी खबर ती फकत क्रिस्तांवांक मात्र न्ही. आमी चिंता जेजूची बरी खबर आमकां क्रिस्तांवांक मात्र ना, हर एका मनशाक ती बरी खबर. आनी त्या देखून आमी ताणें शिकयलेलें कितें आसा आयच्या दिसा त्या मैदानार रावून संप्या लोकांक जेजून शिकयल्लें तें लिसांव आमी वाचलें तर आमकां कळोन वता की जेजू कितें म्हणटा. उपरांत आपल्या शिश्यांचेर आपले दोळे उबारून तो म्हणलो, तुमी दुर्बळी कितली बागी, देवाचें राज तुमचें. आतां आमच्या जिवितांत आमी हर एकले ग्रेस्त जावंक चिंता. सारकें ग्रेस्त जाय आमी. कित्याक ह्या संवसारांत आमी दुबळिकायेंत बुडोवन एक भिकाऱ्याचें जिवन जियोंक जेजू सांगना. आमी आमचे हर प्रयत्न करून आमी ग्रेस्त जावंक जाय. कित्याक ह्या संवसारांत आमकां जर तर देवान तालेंतां दिल्यान ती आमी उर्जीत करून 5 तालेंतां दिल्यार ताका 5 तालेंतां आमी कुडसूंक जाय. 10 तालेंतां दिल्यार ताका 10 तालेंतां कुडसून आमी जेजून दिल्लें देवान दिल्लें तें देणें आमी उर्जीत करूंक जाय. पूण ह्या उतरांचो अर्थ कितें. तुमी दुर्बळी कितली बागी, देवाचें राज तुमचें. दुर्बळी म्हणटा आसतना हांगासर कांय नातल्ली म्हणूंक जायना. दुर्बळी म्हणटा आसतना जो कोण देवाचेर पातयेवन आपलें जिवीत जियेता, सगळें ताचें जिवीत देवाचेर होंदून आसा. जावं तो ग्रेस्त, जावं तो दुबळो, जावं तो महान ग्रेस्त, जर तर ताचें जिवीत होंदून आसा देवाचेर, ताच्या ग्रेस्तकायेचेर न्ही, ताच्या आस्तबोदिकाचेर न्ही. आस्तबोदीक आसोंक पुरो, ग्रेस्तकाय आसोंक पुरो, पयशे दुडू आसोंक पुरो, पूण ताच्या काळजांत तो संपूर्ण तरान देवाक खालतीमान जावन तो चलता. तशेल्याक ही आपुरबायेची शिकवण. तुमी दुर्बळीं कितली बागी, देवाचें राज तुमचें. आमी आतां भुकेल्लीं कितलीं बागी, तुमी दादोशी जातल्यात म्हणटा जेजू. पळय आमी भुकेता. आमी भुकेता. कसली भूक आमची. थोडे बटी जावंक पुरो आमच्या जिवितांत खाणा जेवणाची भूक आसताच आमकां. दुसरी भूक आसता लैंगिकतेची भूक आसता, अश्लील पिंतुरां पळोवची भूक आसता, ह्या सडीत शिकपाची भूक आसता, गांव भोंवून संवसार पळोवची भूक आसता, ह्या कोणाची एकल्याची इश्टगत करूंक भूक आसता. विविध तरांची भूक आसा आमच्या जिवितांत. पूण जेजून सांगची भूक कसली. आतां भुकेल्लीं तेंगी कितली बागी, ती दादोशी जातली. सर्गींच्या राजाक आमी भुकेवंक जाय. सर्गीचें राज म्हूण सांगल्यार कितें. सर्गीचें राज जावन आसा जेजून प्रसंग केल्लें तें नियम. एकामेकाचो मोग करा, एकामेका आदार दिया, एकामेका बक्षिया, एकामेकाच्या जिवितांत सुदारसून जियोवचें तें नियम पाळा. जेजून निमाण्या जेवणा जाल्यार कितें केलें, आपल्या शिश्यांचे पांय धुले. तो हेरांक विधेय जावन चल्लो. म्हळ्यार शिश्यांचे ते गलीज पांय धुवन तांकां एक आपुरबायेचें उदाहरण दिलें जेजून. ही जावन आसा भूक सर्गींच्या राजाची. ही जर तर भूक आमचे थंय आसा, सर्गींच्या राजाची भूक, तुमी दादोशी जातल्यात. केदाळा दादोशी जातले हांव आमी सदांच हर एका दिसा आमी दादोशी जातले. केदाळा आमच्या जिवितांत आमी आशेतावन देवाच्या सर्गींच्या राजाक, तशें म्हणटच आमचे हर एका जिविताचें गणीत त्या सर्गींच्या राजाक कुशीन गुंता. ती म्हूण सांगल्यार देवाक आमी आशेवचें, देवाच्या राजाक आमी आशेवचें आनी भुकेवचें. तो वळ हर एक संगत आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करता तें सर्व त्या कुशीन गुंता, देवाच्या राजा कुशीन गुंता आनी भुकेता
देवाच्या राजाक, बुकेतांव आमी देवाच्या नितीक, बुकेतांव आमी देवाच्या त्या उतरांक. तुमी आतां रडटली कितली बागी, तुमी हांसतल्यात म्हणटा जेजू. खंय हांसचे. आतां आमच्या जिवितांत मोगाळ भाव भयणीनो, हर एक दीस आमी चिंतचे तर दूख, बेजाराई, खंत, सलवणी आनी तशेंच खरंदाई आनी बेजाराई आनी दुबळिकाय हें सगळें आमकां दुसवणूच आसा. तशें म्हूण सांगताच हें सर्व घडटा आसतना आमच्या जिवितांत दुखां घडोवनूच आसात. पूण जेजू कितें सांगता, जर तर तुमी हे सर्व कश्ट म्हजे खातीर तुमी सोंसतात, कित्याक हांवें दुबळो जावन आसलो, मनशा पुताक एक तकली दवरूंक सुवात नासली, मनशा पूत कश्टालो, ताका दग दिले, ताका गुरसार मारलो. तशें म्हणटा तुमी म्हज्या जिवितांत वांटेली जातात तुमच्या कश्टा मुखांतर, आनी त्या देखून तुमचे दीस येतले हांसचे. मनशा पुताचे शीस जाल्ले पासत मनीस तुमकां द्वेशीत करतल्यात, तुमचेर बहिश्कार घालून वा तुमकां खिंडून तुमचें नांवच खोटें म्हूण तुमकां तिरस्कार करतीत जाल्यार तुमी कितले बागे. अशें घडटा आमच्या संवसारांत. जायते फावटी क्रिस्तांव भाव भयणी कितलेशा दोगदोण्यांक वळख जावन कश्टातात, आनी जेजू तांकां आपुरबायेचीं उतरां सांगता. त्या वेळार तुमी संतोश पावा, वय उल्हासान उडी मारा, कित्याक सर्गारासांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तांच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांक हेच परी चलयलें. पूण हाय तुमकां ग्रेस्तांक, कित्याक तुमी आतांच दादोशी जाल्यात. भाव भयणीनो, आमी हांगासर समजून घेवंक जाय, जेजू ग्रेस्त मनशा विरोध नातुल्लो, ग्रेस्त काय विरोध नातुल्लो. पळया, लोकाच्या वांजेलांतच आमी वाचताव, थंयसर एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो आनी थंय लाजरस आसलो. ग्रेस्त मनशा विरोध जेजूची वपार न्हय. जेजूची वपार कशी ती वपार ताणें कित्याक सांगली, कित्याक हो ग्रेस्त मनीस आपणाचेंच जिवीत पळोवन हर एक दीस दादोसपणान तो जियेतालो, बरें बरें वस्तूर घालून तो जियेतालो. तितलें मात्र न्हय, खाणा जेवणांत कांय उणें करनासतना ताच्या इश्टमंत्रांक तो बरें करून पळयतालो. पूण लाजरस ताच्या आंगणा भायर, त्या गेटी भायर वळवळून आसलो, अर्दो विणगो आनी ताच्या आंगार रुवां आसलीं, भुकेल्लो. पेटे येवन ताची रुवां लेवतालीं, पूण जाल्यार त्या ग्रेस्त मनशान लाजराक कांय दिल्लें ना. हाचो अर्थ आमी समजून घेवंक जाय. ग्रेस्त मनीस म्हणल्यार तक्षणा कोणाक वेचें येता म्हूण न्हय. ग्रेस्त मनशांनी आपणाची ग्रेस्तकाय कितें करूंक जाय, ती हेरां लागीं वांटून घेवंक जाय. पळया, तुमी लेक घाला, तुमच्या जिवितांत कितलें आसा म्हणल्यार लेक घाला, कितलें आसा आनी कितलीं वर्सां तुमकां जियोंक आसा. आनी थोडे फावटी आमी जायते फावटी चिंतता आमी आमच्या भुरग्या बाळा विशयान. भुरग्या बाळांक तुमी शिकप दी जाय, तांकां बऱ्या वाटेक तुमी पावय जाय. उपरांत तांचें आसलें तांणी जोडूंक जाय, तुमी जोडून तांकां दिवचें न्हय. हें हांवें जायते फावटी आयकलां प्रसंगांनी. थोडे फावटी आमी पिशेपण करता, आमी जोडता पुरो रास करून भुरग्यां खातीर दवरता, पूण मागीर भुरगीं तुमकां कॅरी करनात. आनी एकाद्या वेळार तुमी देवा दिन जाल्यार तुमचो उडासय काडिनात. तर तुमी इतले कश्ट कित्याक काडचे. पूण हांव तुमकां ग्रेस्तांक, कित्याक तुमी आतां दादोशी जाल्यात, हाय तुमकां ग्रेस्तांक, कित्याक तुमी आतां दादोशी जाल्यात, हाय तुमकां जेवण खावन तृप्ती आसतल्यांक तुमी बुकयतल्यात. भोव सापुरबायची उतरां जेजून सांगची, कित्याक ह्या संवसारांत जें कितें देवान आमकां दिलां मोगाळ भाव भयणीनो, तें आमचे खातीरच न्हय. देव आमकां तालेंतां दिता, ग्रेस्तकाय दिता, मोतीची चुरूकाय दिता. आमचें तें आसलें तें बरेंपण तें आमचे खातीरच न्हय, हेरां खातीर. देव आमकां उपयोग करता, आमची तालेंतां उपयोग करता, आमची मोत, आमची चुरूकता, आमच्या जिवितांत घडचें सगळें तें उपयोग करून आमचें तें आसली ग्रेस्तकाय वाडोवंक सोडोवंक तो आमकां एक संदर्भ करून दिता. आनी आमचे मुखांतर आमी हेरांक पावोवंक जाय म्हणून.
हें आमी समजल्या तर भाव भयणीनो आमच्या वांजेलाक आज आमी निस्तरान साक्ष दिता म्हणलें खंडीत. हाय तुमकां लोकांतावन शिफारस घेतल्यांक तांच्या पुर्वजांनी फटकेऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच फुगारल्लें. पळय आमच्या जिवितांत थोडे फावटी आमी आशेता म्हाका ताणें बरें उलयचें, ताणें म्हजी प्रशंसा करूंक जाय, म्हज्या जिवितांत अशें जालें तशें जालें तें पुरो सांगूंक जाय. थोड्या मापान सांगचें बरें. आतां आमी थोडे फावटी कोणेंय बरें केल्लें आमी लिपोवन दवरता, तें सांगना कित्याक आमकां मोसोर जाता. तेंय सारकें न्ही. पूण दीस आनी रात म्हजे विशयांतूच उलयचें, म्हजे विशयांतूच सांगत जाय, म्हजे विशयांतूच म्हाका वयर दवरचें म्हूण तें जर तर आमच्या मतींत आसा तें आमी आशेता. तस जाल्यांक जेजूची ही कठीण उतरां हाय तुमकां लोकांतावन शिफारस घेतल्यांक तांच्या पुर्वजांनी फटकेऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच फुगारल्लें. तर आयच्या वांजेलांत आमकां आपुरबायेचें लिसांव मेळटा. मगर भाव भयणीनो जेजून साद्या लोकांक सांगिल्लीं हीं उतरां आमकांय तो आयच्या आयतारा सांगता. हीं उतरां जावंक जाय आमच्या जिविताची वाट. कित्याक आमच्या जिवितांत जायते कश्ट आनवरां बेजाराय सलवणी खंत दूख आसा आनी हें जर तर आमी अनुभव करता जेजू खातीर आनी जेजूच्या कश्टांतय आमी एकवटीत करता आमचे सर्व कश्ट दूख बेजाराय खंत तो वळ आमी जेजूच्याच जिवितांत वांटेत घेता. आनी तशेंच जर तर आमचे थंय ग्रेस्तकाय आसा, बरेंपण आसा, तें आमी हेरांतय वांटून घेतल्यार मात्र आमच्या जिविताक एक बरो अर्थ मेळटा. तर मग भाव भयणीनो मागीर आमी आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमकां मेळोंक ती कृपा आमी आमचे थंय आसुल्लो तो अनुभव हेरांतय वांटून घेवंक. कशें जेजू दोंगरार तावन देंवोन लोकां लागीं उलयलो, तांकां ताणें बरी खबर प्रगट केली आनी 12,000 आपोस्तलांक विंचून तांकांय ताणें धाडलें ही बरी खबर प्रगट करूंक. हाचो अर्थ इतलोच आमी जर तर जेजूचे शिश्य म्हणून आमकांच आमी स्विकार करता तर आमची एक व्हड जबाबदारी जेजूची बरी खबर आमच्या जिविता मुखांतर आमी हेरांक प्रगट करूंक जाय आनी हेरांच्या जिवितांत उजवाड दिवन तांच्या जिवितांत मिठा बरी आमी रूच दिवंक जाय. हें आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया ही कृपा आमकां लाभोंक आनी अशें जेजूची ती बरी खबर आमचे बोवारी आमच्या अनुभवा मुखांतर प्रगट करूं. आमेन.